नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे मुखेल खबरो. सदाशिवगडची कोकणी लेखिका, अनुवादक, ज्येष्ठ समाजसेविका श्रीमती उषा राणे यांका जन्मदिवसाची शुभेच्छा. आंतरराष्ट्रीय सेगल पक्षी कारवारच्या समुद्रायेर. बोश ब्रिज वर्गाचे आयच्यान सुरवात. बायल मनशेलो फोटो एडिट करून व्हायरल करून दुरुपयोग केल्ल्या व्यक्तीचेर तक्रार दाखल. कारवारात ग्रहरक्षक दीस कार्यक्रम साजरो. कुमटा हिंगा परिवहन मंडळाच्या व्यवस्थापकाचेर हल्लो. आतपळ्या सविस्तर खबरो. कारवार स्थापन जाल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेची पहिली बायल मनीस अध्यक्ष, सदाशिवगड कोंकणी संस्कृती मंडळाची अध्यक्षा, सेवानिवृत्त कोंकणी शिक्षिका, साहित्य अकादमी दिल्लीच्या कोंकणी विभागाची सल्लागार, अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संघाची ट्रस्टी, कोंकणी लेखिका, अनुवादक, ज्येष्ठ समाजसेविका तसेच आमगेल्या कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाची सल्लागार ह्या सगळ्याची सर्व म्हणल्यार सौ उषा उल्हास राणे. आमगेल तुमगे सगळ्याली उषाताई हेमका जन्मदिसाची खूप खूप शुभेच्छा. तेमका सदाच बरे आयुष्य आरोग्य मागतात. तुमगे हातीन अशीच कोंकणी आवयली सेवा घडू म्हूण कारवार प्लस कोंकणी चॅनला वतीन आमी शुभेच्छा भेटयतात. आंतरराष्ट्रीय सेगल पक्षी कारवारच्या समुद्रायेर. ह्या वर्सा पावस वर्सभर पडलो असलो तरी दिपावळेत औंदू थंडीचे वातावरण कमी आशिल्ले तरी आता दिसान दीस थंडी वाडत आसा. ह्या थंडीचो जास्त अनुभव कारवार तालुक्याच्या वेगवेगळ्या गावांत अनुभव मेळटा. थंडीची सुरुवात जाली की परदेशातले सोयरे कारवार येऊ लागलात. ह्या वर्सा बी सोयरे येयलात. तुम्ही विचार करतले हो सोयरे कोण? हे आमगेल घरा येवचे सोयर न्ही तर हे सोयरे समुद्रायेर येवचे सोयरे. थंडी मोसम सुरू जाली की भायल्या देशात बर्फ पडू सुरू जाता. पक्षाक पोटा अन्न मेळचे कठीण जाता. मागीर हे पक्षी उष्ण कटिबंधात म्हणल्यार भारत देशात येतात. तसे हे पक्षी कारवार बी येतात. ह्या पक्षाला नाव आसा सिगल. कारवार सहित देवबाग, माजाळी, येळेचेर हे सध्या नजरे पडतात. थंडी सर्ती म्हणल्यार हे हांगाच रावतात. समुद्रातले बोटी धडेर येईल बरा. त्या बोटींतल्यान भायर उडयल्ले बारीक नुस्तें, कुल्ली, इतर जे नुस्तें उरता ते समुद्रातले जीव खावन तेमी रावतात. ह्या वर्सा ह्या पक्षाली संख्या खूप व्हड आसा आणि इतले राशीन पक्षी येईल पळोवन नुस्तें मारतो लोक बी खुश आसात. कारण हे सिगल पक्षी खूप संख्येन येयल्यार जाळाक नुस्तें खूप पडता अशी तेमगेली भावना आसा. तुमकां वेळ मेळ्यार मुद्दाम हे पक्षी पळोवंक कारवार येळेर वचून पळयात. नरसिंहा मार्केट कारवार. तुमकां गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंहा मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंहा मार्केट कारवार. तुमगेल गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंहा मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंहा मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. कारवारात बॉश ब्रिज वर्गाचे आयच्यान सुरवात. कारवार 23 डिसेंबर 2021च्यान कारवारात प्रथम करावळी ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट बॉश ब्रिज वर्ग सुरू झाले. पहिले बॅचात नोंदणी जाल्ल्या विद्यार्थ्याक बॉश कंपनी वतीन एक किट दिला. तितूंत बॅग, टी शर्ट, पेन आणि अध्ययन सामग्री आसा. या कार्यक्रमात निवृत्त प्राध्यापक श्री अरुण केरळेकर, करावळी ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूटचे प्रमुख सतीश यम, इन्स्टिट्यूटचे कर्मचारी आणि बॉश ब्रिज ट्रेनिंग दितले श्री आनंद तामसे हे हजर आशिल्ले. या ट्रेनिंग वर्गात वर्साक फक्त 100 विद्यार्थ्यांक ट्रेनिंग दिवची अनुमती असून आता पहिल्या बॅचात 25 विद्यार्थ्यांनी नोंदणी केला. पुढल्या 2 महिन्यानंतर दुसरे बॅच प्रारंभ जातले. या कोर्सासाठी इच्छुक युवक युवतीन कारवारच्या करावळी इन्स्टिट्यूट दत्तप्रसाद इमारत, 4थो मजलो, ग्रीन स्ट्रीट, कारवार हिंगा संपर्क करचो. ना तर 9742832593 या नंबराचे संपर्क करचो असे प्रसार माध्यमामार्फत करावळी ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूटच्या वतीन सार्वजनिकाक कळयला. नमस्कार, मागील नाव आनंद तामसे आणि आज हांव तुमचे कडेन एक स्पेशल इम्पॉर्टंट न्यूज घेवन आयला. स्पेशली
कारवार डिस्ट्रिक्ट यूथ जो तेमगेल करियरासाठी खूप खूप प्रयत्न करतात. बॉश कंपनीन एक ब्रिज स्किल सेंटर प्रोग्राम स्टार्ट केला आणि तेतून म्हाका तेमी सर्टिफाईड केला आणि हांव हे प्रोग्राम कारवार करावडी ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूटान इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केला. सो फर्स्ट बॅच स्टार्ट जाला आणि बाकीचे 3 बॅच आसा. टोटल 100 स्टुडंट्स म्हागेले टार्गेट्स आसात. हे तुमकां कित यूज जातले स्पेशली फॉर मॅट्रिक जाल्ले पोरा 11वी 12वी जो पास जाल्ले आसात, जो फेलियर्स आसात आणि कोणाक कामाचे खूब इम्पॉर्टंट आसा, कोणाक फायनान्शियल इश्यूज आसात. प्लीज तुम्ही ह्या कोर्साक इनिशिएटिव्ह घेया. ह्या कोर्सात आमी तुमकां शिकयतले की लायफ स्किल्स, नंतर सॉफ्ट स्किल्स, मागीर PD सेशन्स, पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट क्लासेस, इंटरव्यू सेशन्स, स्पोकन इंग्लीश जो कन्नडा मिडियम स्टुडंट्स आसात तेम कोणाक स्पिकिंगा प्रॉब्लम आसात. सो खूब जॉबासाठी इंटरव्यू दिवच्याक इंग्लीश हिंदी हे खूब महत्व आणि इतल्यात इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कॉन्फिडंट. सो तेगेलसाठी हे 2 मेन क्लास उरतले. प्रॅक्टिकली थेरी 80% प्रॅक्टिकल्स. 2 महिने जाल्यानंतर 3ऱ्या महिन्यात तुमकां आमी OJT ऑन जॉब ट्रेनिंगाक धाडटले आणि कंपनीजात सर्विस इंडस्ट्री, हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री आणि रिटेल इंडस्ट्री जो बी तुमकां इंटरेस्टेड आसा तुमगेलो 2 महिन्यात आमी पळयतले, ऑब्जर्वेशन करतले की तुमी खेतूर बरे आसात आणि तशेंच तुमकां आमी एडवायज करतले. तो मागील तुम सगळ्याक एक रिक्वेस्ट आणि हंबल रिक्वेस्ट, तुम्ही मुखार या, इनिशिएटिव्ह घेयात, कांयच भिनाकात. तुमकां आमी हेल्प करतात. हांव आसा, मागेल टीम आसा, प्लस बॉश कंपनी जो इंटरनॅशनली ब्रँड आसा तेमगेले तेमी सुद्धा बी तुमकां जॉबासाठी हेल्प करतले. स्पेशल जो तुमकां किट्स दितले, बुक्स दितले, टी-शर्ट्स दितात. सो हे सगळे फॅसिलिटीज आसा. तुम्ही हेजे उपेग करूं जाय. तो मागेल एक मनाच्यान तुमकां रिक्वेस्ट. थँक्यू. कारवारात गृहरक्षक दीस कार्यक्रम साजरो. कारवार शिस्त, वेळ आणि कडक सेवा करचे गृहरक्षक समाजाची एक होड आस्ते आशिल्ल्यासारखे आसा अशें जिल्हा पोलीस वरिष्ठाधिकारी डॉक्टर सुमन पेडणेकर हेमी सांगले. तेमी कारवारच्या कोडी भागात आशिल्ल्या जिल्हा गृहरक्षक कार्यालयात गृहरक्षक दिसा निमित्यान कार्यक्रमाचे उद्घाटन करून उलयताले. पोलीस खात्याबरोबर अलग अलग खात्यात गृहरक्षक अति मौल्यवान अशी सेवा करतात. कार्यक्रमाचे अतिथी म्हणून हजर आशिल्ले जिल्हा कारागृहाचे अधीक्षक किरणा गंगापूर हेमी सांगले की खिंचाय समवस्त्रधारी संस्थेच्या सदस्यापेक्षा गृहरक्षक कमी ना. तेजेन या गृहरक्षकाली समाज कौतुक करता. या वेळार सिव्हिल डिफेन्स चीफ वार्डन फ्लोरिन रोश हेमी सांगले गृहरक्षक सेवा निवृत्ती जाल्यानंतर बी समाज तेमकां गौरवान पळयता कारण तेमी केल्ली सेवा अमूल्य उरता. या वेळार ज्येष्ठ गृहरक्षक कारवार घटकाचे घटकाधिकारी श्री SK नायक आणि शिरशी घटकाधिकारी श्री MH वंडेर हेमका सन्मान केलो. या कार्यक्रमाचे अध्यक्षपदार गृहरक्षक दळाचे कमांडंट दीपक गोकर्ण हेमी आशिल्ले. चलेल्या फोटोतलो तोंड एडिट कर, तो नग्न बायलेल्या फोटोक लावन इंस्टाग्रामाचेर अपलोड. कुमटा चलेल्या फोटोतलो तोंड एडिट कर, ते तोंड एक नग्न बायलेल्या फोटोक लावन इंस्टाग्रामाचेर अपलोड करून बदनाम केल्ल्या प्रकरणात कुमटा हांच्या एक चल्याचेर चलेल्या भावान तक्रार दाखल केला. ताजे विरुद्ध गुन्हा बी दाखल केल्लो आसा. ह्या प्रकरणात एक चल्या विरुद्ध सायबर स्टेशनात तक्रार दाखल केल्ली आसा. तक्रारीत म्हणिल्लें आसा की ह्या तरुणान इंस्टाग्रामाचेर एक बनावट इंस्टाग्राम ID उघडिल्लो असून थिंगा तेणी एक चलेलो एडिट केल्लो नग्न फोटो अपलोड केला. या प्रकरणाची पोलीस अधिक तपास करते आसात. कुमटा हिंगा परिवहन महामंडळाच्या व्यवस्थापकाचेर हल्लो. कुमटा बायले बरोबर दुचाकी वयल्यान वयताना राज्य मार्ग परिवहन महामंडळाच्या व्यवस्थापकाचेर जीव घेवचो हल्लो केल्लो प्रकरणात कुमटा पोलिसान 2 जणांचेर गुन्हा दाखल केला. PSI रवी गुड्डी हेमी सांगले की 2 जण धांवन गेलात. एकट्याली वळख पटील असून मासूर क्रॉस हांचो शशीधर हरिकंत्र अशें तेमगेलें नांव आसा. कागाल ते कुमटा हिंगा बायले बरोबर वयत आसतना मागेल्या दुचाकी मुखारल्यान 2 जण येवन घेवन बायक आडयली. जेन्ना बायक चलयतना त्रास दिल्याचें कारण विचारिल्लें तेन्ना दोगान बायकाच्या चावीन हल्ला केलो आनी मान घेवन धांवन गेले अशें परिवहन महामंडळाचे व्यवस्थापकान तक्रारीत नोंद केला.
इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.